त्या काळजान मंदिरात तुझ्या येता सोम्या निर्मळ बलिदान भेटयता हात कामचे सोम्या मेरता ओढा मनात तुका लागता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्मेचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. म्हज्या भावा भयणीनो, ह्या पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. दूख धरून सांगाता, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भाग्यवान सदांच सांवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोम्या काकुळटकर, सोम्या काकुळटकर, क्रिस्ता काकुळटकर, क्रिस्ता काकुळटकर, सोम्या काकुळटकर. सोम्या काकुळटकर. प्रार्थया. डुमिंग डायसाच्या आत्म्याक मीस दिलें आसा एडविन डायस. एनी रॉड्रिगसाच्या आत्म्याक मीस दिलें आसा आग्नेल रॉड्रिगस. तशेंच आज पवित्र सभा भाग्यवंत चार्ल्स लांगवा आनी सांगाती सगळे रक्तसाक्षीची ही स्मरण आचरण करन आसा. ह्या येवकरिस्तान आमचेच पासून आमच्या वैयक्तीक गरजां पासून आमी मागया. बापा, रक्तसाक्षाचें रगत क्रिस्ती भावार्थाचें बीज जावन तुज्या जाणवायेन तुवें निर्मिलें. भाग्यवंत चार्ल्स हाच्या आनी ताच्या सांगात्यांच्या रक्तान भिजयलेलें आफ्रिकांतलें तुजे पवित्र सभेचें शेत फळां बरीच जावं आनी उदंड पीक दिवं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. सांत पावलोन तिमोथेक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्राचो आरंभ. क्रिस्ता जेजू थंय आसा ती जिविताची बासवणी परगट करून देवाचे कुशे प्रमाणे त्याच क्रिस्ता जेजूच्यो धर्मदूत जाल्ल्या हांवें पावलान म्हज्या प्रितीमोगाच्या पुताक तिमोथेक बरोवचें. देवा बापाची आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा दया आनी शांती तुका लाभो. म्हज्या पुर्वजांनी केल्ले तशी हांवूय नितळ अंतस्करणान देवाची सेवा करतां. म्हज्या मागण्यांत दीस रात म्हणले बरी तुज्यो हांव उगडास काडटाना देवाक हांव अर्घां दितां. ह्या पासत हांवें तुज्या वयर हात दवरल्या वेळार देवान तुका दिल्ल्या देण्याचें केंड जळशें कर म्हणून हांव तुका उलो दितां. देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना. आमकां बळवंत मोगाळ आनी स्वनियंत्रीत करता तो आत्मो दिला. तर आमच्या सोम्याक आनी ताच्यो खैदी जाल्ल्या म्हाका साक्ष दिवंक लजना. बगर देवाचे सक्तीचेर पातये सुवार्ता परगडच्या कश्टां वावटींत म्हजें सवें भागीदार जा. देवान आमचें सोडवण केली आनी आमकां पवित्र जावंक आपोवणें दिलें. आमच्या करण्याक लागून न्हय, बगर आपणें केल्ले मांडावळे आनी कृपे खातीर. ही कृपा वेळा काळा पुर्वींच क्रिस्ता जेजू मारिपत ताणें आमकां दिली.
आनी आतां आमच्या सडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या दर्शना मुखांतर ताणें ती उगडापी केली. ताणें मरणाची पदवी नाश केली आनी स्थापीत केली. जिवीत आनी अमरपण सुवार्ते मारिफत उजवाडा हाडचे. हे सुवार्तेचे सेवेंत देवान म्हाका परगणदार, धर्मदूत आनी शिक्षक नेमला. ह्याचे सुवार्ते खातीर हांव इतले सकट कश्ट सोंसोवन आसा, पूण हांतू म्हाका कसलीची लज भोगना. कित्याक हांवें कोणाचेर विस्वास दवरला तें हांव बरें जाणा, आनी तो दीस येतलो पर्यंत ताणें म्हजे ताब्यान केल्ली भावार्थाची टेवणी राखून व्हरची. ताका तांक आसा म्हणून पातयेता. देवाचें उतर. देवाचे वडुपकार. श्लोक. तुजेर सोम्या उबारता म्हजे दोळे, तुजेर सोम्या उबारता म्हजे दोळे, तुजेर सोम्या उबारता म्हजे दोळे. तूं सोम्या सर्गी आसाय. धनियाच्या हातांचेर दीस दवरलेल्या चक्रा पेरी म्हजे दोळे तुजेर आसात. श्लोक. तुजेर सोम्या उबारता म्हजे दोळे. चाकरणीचे दोळे तिच्या धनिनीच्या हातांचेर आसले परी आमचे दोळे सर्वेस्पर आमच्या देवाचेर आसात. ताणें आमचे काकूट करीसर ताचेर आमी ते ठेवल्यात. श्लोक. तुजेर सोम्या उबारता म्हजे दोळे. हांवच पुनर्जिवंतपण आनी जीव म्हणटा सोमी. जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो सासणाक मोरचो ना. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसो. सा मार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका हे सोम्या. त्या वेळी सादिसेव जिवंतपण ना म्हणटले ते जेजू सरसी येवन अशें सवाल करूंक लागले. मेस्त्री, मोयजेन आपल्या कायद्यांत आमकां अशें बरोवन घाला, एकलोसो भाव मरतना आपणाक भुरगें नासता आपल्या बायलेक सोडून वचत जाल्यार सरल्यांच्या भावाक ताचे विधव बायले लागीं लग्न जावन सरले आपल्या भावाक संतत उत्पन्न करी जाय. तर 7 जण भाव आसले. मालगडो एक स्त्रिये लागीं लग्न जालो आनी भुरगें नासतना मरून पावलो. दुसरो तिचे लागीं लग्न जालो आनी तोय भुरगें नासतना मरून पावलो. आनी तिसऱ्यांनी तशेंच केलें. उपरांत एका फाटल्यान एकल्यान 7व्यान पर्यंत तिका लग्न करून घेतली. तरी एकल्याकी भुरगें जालें ना. शेकी सक्ता फाटल्यान ती स्त्री मरून पावली. तर मेल्यांच्या जिवंतपणा दिसा ती कोणाची बायल जातली? ते 7 भाव तिचे लागीं लग्न जाल्ले न्हय. जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजणी ना, देवाच्या सामर्थ्य विशयां ती कळीत ना. देखूनच तुमी पटवून पडलात न्हय. मेल्यांतले जिवन जातच दादले आनी स्त्रियो सर्गींच्या आंजा बरीं जातलीं. देखून तांकां लग्न आसचें ना. आनी मरण पावल्ले जीवन जातात म्हणले विशयान मोयजेच्या ग्रंथान जळत्या बोल्या विशयान बरोवन आसा तें तुमी वाचूंक ना कितें? थंय देव मोयजे लागीं उलोवन म्हणटा, हांव देव अब्रामाचो, देव इजाकाचो आनी देव जाकोबाचो. जिव्यांचो देव, तो मेल्यांचो न्हय. देखून तुमी पुरते चुकून पडल्यात. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. वाकणे तुका क्रिस्ता.
क्रिस्तांतय मुछा मोगाच्या भावा भयणीनो, आयच्या पयले वाचप सांत पावलो तिमोथीक बरयलेल्या दुसऱ्या पत्राचो आरंभ. सांत पावलो ह्या रोमाच्या बंदेंत आसा आनी ह्या एपेजाच्या मुखेली तिमोथी एक गवळी जावन आसलो आनी ताका उत्तेजन दिवचे खातीर, ताका धैर्य दिवचे खातीर, भावार्थांत थ्रीर रावचे खातीर, दृढ रावचे खातीर हें पत्र तो बरयता. आनी ह्या पत्रांत आमी पळयलें आयकल्लें आसा सांत पावलाची नीज भोगणां, काळजाचे हे आवंडे तो ताका सांगून आसा, धैर्य दिवन आसा. देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना, आमकां बळवंत, मोगाळ आनी स्वनियंत्रण करता तो आत्मो दिल्लो आसा. त्या खातीर सुवार्ता परगट करचे खातीर सोम्यांक आनी ताचो कैदी जावन आसलेल्या म्हाका साक्ष दिवच्याक लज नाका, भिये नाका. कित्याक हो यंग बिशप तिमोथी एपेजांत वावर करनासलो, सोम्याची बरी खबर परगट करनासलो. एक सुलभायेचें काम न्हय, इजी काम न्हय. आमच्या दियेसीचें एक दियेचें सांगात हाडचें, गवळीक काम करचें, बिस्पाक जायतें कश्टाचें जावन आसा. एक इजी काम न्हय. सगल्यांक एकवटान दवरचें. जायते पोटी आंतरीक समस्या आसात, भायले समस्या आसात, ते सगळे सांगाता घाल सोम्याची शुभवार्ता परगट करची. एक कश्टाचें काम जावन आसा, सुलभायेचें न्हय. त्या खातीर धैर्य दिवचें उतर. आज हर एकल्याक हें उतर धैर्य दिवंक येयलें आसा. कित्याक मरणाची पदवी नाश केली आनी स्थापीत केलें जिवीत अमरपण सुवार्ते मारिपात उजवाडाक हाडचें. त्या खातीर हांगा सांगून आसा सुवार्ता परगट करच्याक कसलीच लज भोगनाका. कित्याक हांवें कोणाचेर विस्वास दवरला ती हांव बरो जाणा. ज्या कोणाचेर हांवें विस्वास दवरला हांव ताका बरो जाणा. तो जावन आसा जेजू क्रिस्त मरण नाश केल्लो. तो म्हाका ह्या सर वायटांतलें विघ्नांतलें राखतलो, सांबाळतलो. ह्या महिमेचो कुरो म्हाका फावो करतलो. त्या खातीर हांव म्हजी धांव धांवून आसा. असलीं उत्तेजनाची उतरां आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकल्लें आसा. आयच्या शुभ वर्तमानांत कितें आमी आयकल्लें आसा? सादी सेव हे पुनर्जिवनपण ना म्हणटले. जेजू सरसी येवन अशें सवाल करूंक लागले. एकलोसो भाव मरतना कायदो आमकां सांगता, मोइजेचो कायदो आमकां सांगता, एकलोसो भाव मरतना आपणाक भुरगें नासतना बायलेक सोडून वचत जाल्यार सरल्याच्या भावाचे ताचे विदेव बायले लागीं लग्न जावन आपल्या भावाची संतत उत्पन्न करी जाय. 7 भाव आसले, तिचे लागीं लग्न जालें आनी 7 भाव मरून गेले. अखेरेक ती स्त्री मेली. पुनर्जीवनपणाच्या दिसा कोणाची ती बायल जातली. आनी जेजू क्रिस्त आज स्पश्ट सांगता आमी सगळीं ह्या पुनर्जीवनपणा दिसा कितें जातलें? आंजा बरी जातली. तुमी पवित्र पुस्तकाची समजणी ना, तुमकां देवाच्या सामर्थ्य विशयांत कळीत ना, देखून तुमी पटवून पडले आसात. म्हूण जेजू क्रिस्त आज आमकां सांगता हांव जावन आसा देव अब्राहमाचो, देव इजाकाचो, देव जाकोबाचो, मेल्यांचो न्हय. हांव जावन आसा देव जिव्यांचो देव. अब्राहम कितें पळयलें आसा? अब्राहमान देव ताच्या जिवितांत विस्वासी आसलो. ह्या मेल्ल्या गर्भांतावन, साराच्या गर्भांतावन ताणें जीव पळयलो आसा. अब्राहमान म्हजो दीस देखलो आनी तो संतोसलो म्हणटा सोमी. आनी तो कसलो दीस जावन आसा? तो दीस जावन आसा पुनर्जीवनपणाचो. सगळ्या लोकांनी इजाक, जाकोब, संत सगळ्या लोकांनी देवाचें विस्वासीपण ताणें तांच्या जिवितांत अनुभव करन आसा. तर मोगाच्या भावा भयणो, आज सगळ्या संवसारार क्रिस्तांवपण कितें परगट करन आसा? ती जावन आसा बरी खबर. आनी कसली ती बरी खबर? जेजू क्रिस्त कश्टांत, मरणांत आनी पुनर्जीवन जाल्लो आसा आनी हाचे वरवीं ताणें मरण नाश केल्लें आसा. ही जावन आसा बरी खबर. आनी आज क्रिस्तांव ही परगट करन आसा बरी खबर. आनी केदाळा आमी
हे अनुभव केल्ले आसा आमच्या पविस्ताना वरवीं बाल्तिमा वरवीं. बाल्ती म्हळ्यार कितें? बावतीस म्हळ्यार कितें? उदकांत बुडोवचें वा उदकांत उडोवचें? कितें करतात एक भुरग्याक? उदकांत बुडोवचें. सोमया सांगता आमी मरता आनी ताच्या सांगता आमी जिवंत जाता. हे अनुभव ऑलरेडी आमच्या पविस्ताना वरवीं आमी अनुभव केले आसा. त्या खातीर सांत पाऊल आमकां सांगून आसा क्रिस्ता सवें म्हाका कुर्सयला, हांव आतां जिवन आसा तो हांव न्हय, बगर क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. क्रिस्ता थंय आमी जियेता. की क्रिस्ताचें हें जिवीत आमी जिवन आसा. तर मोगाच्या न्हू देवा समोर आमच्या मरणा वरवीं अखेर जायना. देवा समोर मरणाचें की बळादीक जावन आसा. त्या खातीर जेजू क्रिस्तान मार्ताक म्हळें तुजो भाव जिवंत उरतलो. मार्ता म्हणली तो निमाण्या दिसा पुनर्जिवंतपणा वेळार जिवंत उरतलो म्हूण हांव जाणा. जेजून तिका सांगलें हांवूच पुनर्जिवंतपण आनी जीव. जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो मरत जाल्यारय जियेतलो. मोगाच्या न्हू जेजू क्रिस्त आमकां सासणाचें जिवीत आतां दिवंक शेता. आतां हें सासणाचें जिवीत आमच्या कुडीन हें जेजू क्रिस्ताचें जिवंतपण हर एक दीस आमी अनुभव करयेत. प्रत्येक रितीन हें जिवीत सांता भक्तांच्या जिवितांत पुर्ती जाल्लें आसा. प्रत्येक रितीन हें सासणाचें जिवीत निश्कळपणाचें जिवीत जियेल्लें, मार्तीरपणाचें जिवीत जियेल्लें ते साक्षी जावन आसात. निश्कळपण कित्या खातीर सर्गीच्या राजा खातीर ताणें तांकांच हिजडे करून घेतले आसात. ही जेजू क्रिस्ताची बरी खबर ताणें परगट केल्ली आसा तांच्या जिविता वरवीं. ह्या होरेताक ती मेळ्ळी आसात. मार्तीरपण कितें केलें आसा ह्या भावांनी भयण्यांनी कितें केलें आसा? जेजू क्रिस्ता खातीर उक्त्यान आपलो भावात परगट केल्लो आसा. उक्त्यान म्हाका बेवसाच्या पुस्तकांत आमी आयकूंक मेळटा एक धैर्याधिकावय आपल्या पुतांक मार्तीरपणाचें मरण मोर्चाक धैर्य दिता. पुता भिये नाकात आनी सातीय पूत रायाक भिये नासतना ह्या जेजू क्रिस्ताक देवाक ते साक्षी दितात. आनी एकलो उद्गारलो राया विशान प्राण सोडतना ताणें अशें म्हणलें क्रूर मन जाती ह्या जिवितांत तूं म्हाका काडून उडयशी, पूण आमचो राय आमकां सासणाक उठयतलो. कित्याक ताचे कायदे प्रकार ताचे कायदे पाळूंक आमी मेल्ले आसा. तर मोगाच्या भाव भयणो आज पवित्र सभा सगळी तांबडी मुस्तकी न्हेसिल्ली आसा. आज पवित्र सभा सांत चार्ल्स लांगवा आनी ताचे सांगात्यांचें हें स्मरण आचरण करन आसा. हे मार्तीर जावन आसले आफ्रिकाच्या उगंड राष्ट्राचे हे मार्तीर जावन आसले. थंय ताणें उक्त्यान भावार्थ परगट केलो आसा. अनैतीक कामांक ते बोलूंक ना रायाच्या व अनिश्कळ पासावांक ते बोलूंक ना. स्वलिंग ह्या कामांक ते वचूंक ना. त्या खातीर रायान तांकां कितें केलें आसा ताच्या सांगात्यांक ताणें जीवशी मारयलें आसा, कातरयलें आसा आनी सांत चार्ल्स लांगवाक ताका जिवस हुलपयलो आसा. आनी तो दीस जावन आसलो सोमयाच्या जेजू क्रिस्ताच्या ह्या सर्गारोहणाचो दीस. मोगाचे न्हू हे मार्तीर पवित्र सभेन जायते मार्तीर मेल्ले आसात. कित्या खातीर ते मेल्ले आसात? तांकां खबर आसा आमी जावन आसा सर्गीचे नागरीक आनी ह्या धैर्यान जेजू क्रिस्ताक साक्षी दिवच्याक ते मुखार सरले आसात. मरूंक रगत वारूंक ते भियोंक नात आनी जेजू क्रिस्ताक तांच्या जिविता वरवीं तांणी साक्ष दिल्लें आसा. तर मोगाच्या भावा भयणू आयज देवाचें उतर आमकां प्राप्त जाल्लें आसा. आमकां धैर्य दिवन आसा सोमयांक चिकटून रावच्याक. ह्या पुनर्जिवनपणाचें जिवीत हर एक दीस आमी अनुभव करच्याक आनी ही पुनर्जिवनपणाचें जिवीत ह्या सगळ्या संवसारार परगट करच्याक आयज आमकां आपोवन आसा. मनशा तुवें सगळो संवसार जिखून तुजो आत्मो होगडयल्यार कितें फायदो? त्या देखून हो तंबू मोडून येतलो. हें आमचें जिवीत एक दीस मोडून वेतलें. पूण आमी जावन आसा सर्गीचे नागरीक. ह्या विस्वासान जिवच्याक जाय आसली कृपा ह्या येवक्रिस्ता वेळार आमी मागया. आमेन. Undo when
आमचे आणि कांचे बाबा तुझे दैविक मेसा मोगाळ बाबा काळजा आमची जेजू संगी दितां तुका मोगाळ बाबा काळजा आमची जेजू संगी दितां तुका आणि गाद्या सारकी बाबा मोगांचो आटा मुनासा तो सोडून दी प्रकाशाव दी सारके तुझे आमचे दी. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. मोगाळा बापा, पातक करचे प्रास मोरूंक तुज्या भाग्यवंत रक्त साक्षांक तुवें कृपा दिली. ह्या देणया पासून तुका दिनवासून हो वांकडणीचो यज्ञ आमी तुका समर्पिता. तांतू वांटो घेवन आमी सगळींच तुका समर्पूंक आनी जिवा प्रास अदीक तुजो मोग करूंक आमकां फावो कर म्हूण खालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे असो आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा, पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सान चार्ल्स वांग तुज्या रक्षक आनी ताच्या सांगात्यान जेजूच्या पावल्यांनी चलून आनी आपलें रगत वारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. ह्या परी तुका साक्षी दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमच्या अस्कतकायेन क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बळ संपूर्णायेक परजळटा. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी पृथ्वीर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. ऊन सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. ऊन सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी साश्णी कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो
आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेल्या तुज्या पवित्र सभेचे उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यन बापा, बिशप डॅरिक आमच्या अपोस्तलीक आडळतेदारा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ती आमच्या भावा भयणीची काकूळट कर. प्रत्येक रितीन डुमींग आनी एनी तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवंकार मरी देवाचे माई सांगाती, भाग्यवन जुजे बोनीस कळपती, भाग्यवन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदनानी वैभव तुका सासणाच्या ससना. आमच्या सडवंदराची आजना मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळेन पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान त्रेकतलें आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं चेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनांक. आमेन. सोम्यांची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. माया मोगाचो गुर्त जावन एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले, आमची काकूळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले, आमची काकूळट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराची पाप करता ती. या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. सर्गीता आत्म्यान म्हज्या स्वागत करता. धनिया तुका अद्रेकता हांव जेवच्याक तुका दादोस स्विकार आत्म्यान म्हज्या. प्रार्थुया. बापा, तुज्या भाग्यवंत रक्षसाचें जैत संभ्रमून जेजूच्या जैताच्या गुटांत आमी वांटो घेतला. दगदवणी आनी मरण सोसूंक
तांकां आदार दिलो. ह्या सर्गीच्या जेवणा वरवीं कश्टा अडचणेंत भियेनासतना खऱ्या भावार्थांत आनी तुज्या मोगान तीर रावूंक आमकां घटाय मेळूं. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. सुवार्थ प्रसार देवार्थ कदर जमीन